मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समेस्तां की देव बरी सांज दिव म्हूण मागता. आमी तेर्साच्या या अभियानांत भाग घेवच्या खातीर सांगाता जमल्या. डिवायन वर्ड TV मार्फत जायतीं जाणां तुमी ह्या भक्तीपणांत वांटो घेवन आसात. आमी समेस्तांय मरियमाच्या मानाक गीत गावन आयच्या दिसाच्या तेर्साचें भक्तीपण आरंभ करया. नित्य सहाया माते प्रभु ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯದಾತೆ ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯದಾತೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ ಕಾನಾಲುವೆಯಲ್ಲಿ ಕೊರತೆಯ ಕಂಡೆ ನೀನು ಮಗನಲ್ಲಿ ತೆಡಿ ನಿಂತ ಕರುಣೆಯ ಕಣ್ಮಣಿ ನೀನು ಮಾತೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ಮಾತೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಿ ಅದ್ಭುತವ ಮಾಡಿದರೇಸು ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯ ಮಾತೆ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ನಲ್ಮೆಯದಾತೆ ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ತಾಯೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತಾಯೇ. सर्गचरणी उल्हास पाव हालेलुया कित्याक जाका तूं वावफो जाल्ली हालेलुया तो आपणे सांगले बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पासो देवा लागी माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पावंकार मरये हालेलुया कित्याक सोमी कोरोस जिवान जाला. हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या जिवांतपणा वरवीं संसार संतोषान तुवें दया केली. ताच्या माये अवकार मरिये मारिफात ससनाच्या जिनेसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावर गर्भी संभवलो अवकार मरियेतान जल्मलो पांच पिलते काल ताने कस सोसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवांत जालो सर्गांत सोडलो सर पदवेदार देवाच्या उजव्या बसला तेंचा जिवांनी मेल्ल्यांची मनसुबीर येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकाचे बक्षाने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. सदांच्या बरी. आजही आम्ही कोविड पिडा निवारूंच्या खातीर मागता मरियमाची मजत आणि तिच्या मजतीकाल देवाच्या आदारानं ही पिडा संवसारा वयली निवारच्या खातीर आम्ही मागता आणि तशेंच प्रत्येक इराद्या खातीर मागता. आज आम्ही शासन करतल्या व्यक्तीं खातीर हाच्या दिसा प्रत्येक रितीन मागता. शासन करतली मनशां म्हणून सांगल्यार आम्ही चुनायत केल्ली आमचे प्रतिनिधी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर सरकार रस्त्या खातीर लोकांनी चुनायत केल्ले प्रतिनिधी आणि ते व्यक्ती शासन करतात आमच्या देशाच्या आडालत्या खातीर आणि तशेंच परजे खातीर. ह्या व्यक्ती खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. एक कॉर्पोरेटर व्हडल्या शहराचे ती तिच्या वॉर्डांत वॅक्सिन काण घेवंक आयिल्ल्या मस्त मनशांक दाखोवन म्हणटा हांगासर जायतीं जण आयल्यान आपल्या वॉर्डाचे पूण तांकां जाय तितलें वखद ना म्हणून. कित्याक म्हळ्यार फुडाऱ्यांनी जाय तितलें चिंतूना. फुडाऱ्यांनी लोकांक गरजेचें वखद तांणी तें हाडूंक ना या तांकां तें पावोवंक ना. आनी ह्या वरवीं अशें एक कडेनी बगार सगळ्यांनी लोक सकडी राखोन आसचें आमकां पळोवंक मेळटा हें वॅक्सिन काण घेवच्या खातीर. आनी हें गरज आसा आमच्या फुडाऱ्यांनी ह्या विशयान चिंता पाठोवचें. खाली लोकां लागीं वोट मत मात्र घेवचें न्ही बगार तांच्या बरेपणा खातीर वावुरचो निस्वार्थ मनोभाव आनी मोन तांचें तें आसूंक जाय. फाल्यांच्या दिसा आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आचरण करता. पवित्र आत्मो देवन आयिल्ल्या वेळार शीस उर्बेन बरोवन वचोन तांणी सुवार्ता प्रगट केली आनी तो पवित्र आत्मो आज आमी मागया. ह्या ताची येण्याची परब आचरण करता आसतना आमच्या देशांत आनी तशेंच इतर देशांनी प्रत्येक जावन आमच्या देशांत फुडाऱ्यांचेर पवित्र आत्म्याचे सकत येवच्या खातीर तांचे मन उजवाडोवंक मत उजवाडोवंक आनी तशेंच निचेव करूंक आनी लोकां खातीर वावरूंक दृढ मन करूंक गरजाची ती सकत जाणवाई आनी उर्बा तांचे थंय येवं दी म्हणून आज आमी ह्या तेरसा वेळार मागया. आज आमी संतोशाचे मिस्तेर नियाळता. पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो खबर दिता. हो मिस्तेर नियाळ तेर्स भेटयता आसतना आमी मागया आमच्या आसऱ्याक जायते जाणांनी विसारिल्लें आसा. व्हॉट्सॅपा मुखांतर ईमेला मुखांतर ह्या हेर इरादे उसारता आसतना साबार वर्सां काजर जावन भुरगीं नातिल्लीं मस्त जोडी असले एका देण्या खातीर राखोन आसात. जायते मागोन आसात. जायते पयशे खर्चिल्ले आसात. चिकित्सा केल्ली आसा. ही सर्व जोडी आमच्या देशजींतली आनी तशेंच आमच्या देशांत आनी कोणा सकडांक ही गरज आसा गी तशें जाल्यार सकडांक असले भुरग्याचें देणें फावो जावच्या खातीर ह्या तेरसा वेळार मरियमाची मजत प्रत्येक रितीन आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले स्वामी तुझे सांगाता श्रियांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले स्वामी तुझे सांगाता श्रियांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले स्वामी तुझे सांगाता श्रियांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले स्वामी तुझे सांगाता श्रियांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले स्वामी तुझे सांगाता श्रियांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले स्वामी तुझे सांगाता श्रियांबित तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ये मुजा जेजू आमचे पातका आमका बक्षी यमकणाच्या उजांतले आमका निवार. समे सत्म्यांक चड कर तुझी काकुळतीची अधिक गरज आशिल्ल्यांक सरकार वन पावय. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता. नावा खातीर न्ही बगार सेवे खातीर मरी एलिझाबेथ लागीं गेली आणि तिने जायतो काळ पर्यंत तिची सेवा केली. ओडपूण लेखुना नाव तिने पळोवना बगार सेवा केली. असलीच सेवा जायत्या मनशांनी आज दिवंक मुखार येवच्या खातीर आमी मागया. हो काळ सेवेचो गरजाचो काळ. मस्त मनशां पिड्यान पडतात आणि असल्या संदर्भाचेर जायत्या जाणांची सेवा गरज आसा आणि मस्त जाणां सेवा दिवनी आसात. थोड्या मनशांची कांय पब्लिसिटी नासतना मस्त सेवा करची आमकां पळोवंक मेळटा. एकलो व्यक्ती एका व्हिडिओन पळयलें तो चिमणीतेल सगळें केरोसीन आंगार घालून तो एका कांट्या सडकुटाच्या मदल्यान वेता. कित्याक म्हळ्यार एक निर्जीव कूड आसा मरोन थोडे दीस जाल्यात आणि खंडीत जावन तातूंत किडे आसा ता कळीत आसा देखून ते कुडीक एक बरो अंतिम संस्कार दिवच्या खातीर तो त्या कुडीचेर केरोसीन चिमणी तेल शिंपडायता आणि वचून ती सेवा दिता. असले सेवा दिवचे मस्त मनीस आसात. आपलिपा कोणाकी गोत्तू ना, पब्लिसिटी ना आणि वर्त्या सेवेच्या मनोभावान असलें काम ते करतात. तांकां देवाचे विस्नार आशिर्वाद मेळोवन दी, तांच्या कुटुंबांत ती मेळोवन दी म्हणून ह्या तेरसा वेळार आमी मरियमाची मजत मागून सेवा दितल्या समेज तांकां तर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ जे खुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ जे खुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ जे खुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ जे खुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान बरे कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ जे खुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल जे खुशीचे जेसो भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल जे खुशीचे जेसो भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल जे खुशीचे जेसो भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल जे खुशीचे जेसो भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फॉल जे खुशीचे जेसो भगवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तोथा आता आणि सदा आणि सर्वता आमेन. ए हे म्हज्या जेजू आमचे पातकां आमकां बक्षी एमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्यांक सडकन तुजे काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार वन पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्मता. जेजू देवाचो पूत मनीसावन ह्या संवसारांत आयलो. शोशणाक वळख जाल्ल्या मनशांक पातकाचे गुलाम जाल्ल्या मनशांक सोडवण दिवचे खातीर आनी जायत्या जाणांक फाटल्या 2000 वर्सांनी सोम्याची सुवार्ता पावोवन सुडका सोडवण लाभल्या. अजुनी आणखी जायत्या मनशांक ही सोडवण मेळोवंक आसा. जाती खातीच्या भेदभावा वरवीं आनी तशेंच तरावळ नमण्याच्या शोशणाक वळख जाल्ल्या मनशांक सोम्याची सुडका सोडवण मेळची गरज आसा. असल्या ह्या अनवराच्या वेळारी मनशांनी जात पळोवचें सेवा काणगेत आसतना आमकां तेणे आयकूंक मेळटा पळोवंक मेळटा. जर तर एका फालाण्या जातीचो मनीस जाल्यार ताजे तावन सेवा नाका. असल्या मरणाच्या तणीर आसल्या मनशांनी मरण आयिल्ल्या वेळारी असले भेदभाव करचे आमकां पळोवंक मेळटात. हे सगळे निवारण जावच्या खातीर आनी सक्कडी मनशां एक म्हणलें चिंता पेंवच्या खातीर देवाची भुरगीं म्हणलें चिंता पेंवच्या खातीर ह्या कणतेरसा वेळार आमी प्रत्येक रितीन मरियमाच्या मजतीन देवाची काकूळ तूं दया आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्री भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता श्रेया बिता तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सांगाता श्रेया बिता तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे खुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ये मुजा जेजू आमचे पातकां आमकां बक्षी हेमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्यांक सर कर तुजी काकुळतीची अधिक गरज आशिल्ल्यांक सरकार वन पावय. चवथो मिस्तेर जेजू बाळकाक टेंपलांत भेटयतात. हो मिस्तेर नियाळ तेर्स आमी भेटयत आसतना आमी समर्पण करया. जायत्या मनशांनी आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्ली आसा. आमच्या मागण्याची कोणा सगळ्यांकी गरज आसा की तस जाल्यार समेस्तां की आमी ह्या वेळार ह्या तेर्सा वेळार तांकां समर्पण दिवया देवाक. आमच्या आसऱ्याच्या समितीचो एकलो सांदो तो कालच्या दिसा पडून सिरियस आसा ICUंत आसा ताज्या खातीर मागोवंक विनंती केल्या. ताज्या खातीर आमी मागया. आनी तशेंच 3 कुटुंबांनी कोविड पिडेक वळख जाल्लीं कुटुंबां आसा तांणी आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्या. आनी तशेंच इतर जायतीं मनशां तांणी आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्या कोविड पिडा गूण जावच्या खातीर आनी ती टेस्टां केल्लीं तांचो रिपोर्ट नेगेटीव येवच्या खातीर. इतर कोण सकडी हेर पिडेनी कश्टून आसात आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्ली आसा. मस्त मनशां तांकां सगळ्यांकी मरियमाच्या मजतीन देवाक आमी समर्पण दिवया. हांकां सर्वांकी बरी भलायकी मेळोवन दी, कुडीची भलायकी मतीचें समाधान मेळोवन दी म्हणून ह्या तेर्सा वेळार तांचे पासत आमी मागया. आमचो बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे खुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तोथा आता आणि सदा सर्वता आमीन. हे मुजा जेजू आमचे पातका आमका बक्षी एमकणाच्या उजांतले आमका निवार समे सत्म्यांक चड कर तुझी काकुळतीची अधिक गरज असल्यांक सरकार वन पावय. पांचवो मिस्तेर चुकलो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळता. हो मिस्तेर नियाळन तेर्स आमी भेटयत आसतना मागे आमी देवातावन पयस गेल्ल्या जावंक पुरो तांच्या राजा वरवीं वायट सवय वरवीं वायट साली वरवीं असल्या सक्कड मनशांनी परिवर्तन जावन फाटीं देवा लागीं येवच्या खातीर ह्या संवसारांतलें जिवीत गरजेचें. पिडा आयिल्ल्या वेळार भलायकी गरजेची आनी तेच प्रमाणे आत्म्याक आयिल्ली पातकाची पिडा ती गूण जावची चड गरजेची. कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत संपना बगार तें मरणा मुखांत उतरून वता. देखून आमी मागया कोण सकळी देवातावन पयस गेल्लीं आसात ती परिवर्तन जावन फाटी येवच्या खातीर तांकां कृपा देवातावन मेळच्या खातीर मरियमाच्या मजतीन वो तेर्स आमी भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सांगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचे जेजू. भगवती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार समे सत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वन पाय. नमारण्ये काकुतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा तुका मुलो मारता. आमी परदेश सेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणात आसता आस्कार नुस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुझे खुशीचे सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलोबी अवकारी मरिये
भगवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौजांच्या खातीर सुम्यांका गुलटम सीकर सुमियांका गुलटम सीकर क्रिस्ताका गुलटम सीकर क्रिस्ताका गुलटम सीकर सुम्यांका गुलटम सीकर सुमियांका गुलटम सीकर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता दयन आयकमका क्रिस्ता दयेन आयकमका सिरगिंचा देवबापा का गुलटम सीकर देवपुता सुमसरचा तारोका का गुलटम सीकर देवा पवित्रत्म्या का गुलटम सीकर संतीस मात्रिंदादी एकाच देवा का गुलटम सीकर भगवंती मरिये आम्हापासून विनंती कर भगवंती दावाचे माये आम्हापासून विनंती कर भगवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हापासून विनंती कर ख्रिस्तचे माये आम्हापासून विनंती कर पवित्र सभेचे माये आम्हापासून विनंती कर खाकुळतीचे माये आम्हापासून विनंती कर देवकृपेचे माये आम्हापासून विनंती कर बरवसेचे माये आम्हापासून विनंती कर बोवणी तळे माये आम्हापासून विनंती कर बोवणीस कळवंती माये आम्हापासून विनंती कर कत नसले माये आम्हापासून विनंती कर अपुट माये आम्हापासून विनंती कर मग पात्र माये आम्हापासून विनंती कर विचित्र माये आम्हापासून विनंती कर सबोदिनी माये आम्हापासून विनंती कर रसनरचे माये आम्हापासून विनंती कर सडवंदरचे माये आम्हापासून विनंती कर बहुशाने अंकवारे आम्हापासून विनंती कर मनपात्र अंकवारे आम्हापासून विनंती कर परगटुंग फौजल्ले अंकवारे आम्हापासून विनंती कर पुद्वेदार अंकवारे आम्हापासून विनंती कर दयाळी अंकवारे आम्हापासून विनंती कर विश्वासी अंकवारे आम्हापासून विनंती कर नीतीच्या आरशा आम्हापासून विनंती कर जन्मयाच्या सिंहासना आम्हापासून विनंती कर आमचा संतोषाचा कारणा आम्हापासून विनंती कर आत्मिक पलंगना आम्हापासून विनंती कर मान फौजल्या पलंगना आम्हापासून विनंती कर भक्तीचा परिमित पलंगना आम्हापासून विनंती कर गुप्त गुलोबा आम्हापासून विनंती कर दाविदाचा बुर्जा आम्हापासून विनंती कर दडियेचा बुर्जा आम्हापासून विनंती कर सुवर्णाचा मंदिरा आम्हापासून विनंती कर सोल्लेचा अर्का आम्हापासून विनंती कर सर्गींचा दरवटिया आम्हापासून विनंती कर पंत्यपराचा नेकेत्रा आम्हापासून विनंती कर पिडेस्तंचे बलाईके आम्हापासून विनंती कर पत्क्यांचा आश्रया आम्हापासून विनंती कर तळांतर वेतल्यांचे शिकाये आम्हापासून विनंती कर दुखिस्तंचे माये आम्हापासून विनंती कर क्रिस्तवांचा आदरा आम्हापासून विनंती कर बुडवेचे राणीये आम्हापासून विनंती कर पात्रियर्कांचे राणीये आम्हापासून विनंती कर प्रवादीचे राणीये आम्हापासून विनंती कर अपोस्तलांचे राणीये आम्हापासून विनंती कर मार्तिरांचे राणीये आम्हापासून विनंती कर कॉन्फेसरांचे राणीये आम्हापासून विनंती कर अंकवारीचे राणीये आम्हापासून विनंती कर सुमेस्त भक्तांचे राणीये आम्हापासून विनंती कर साईंबतच्या कथावेन गर्भी संभावले राणीये आम्हापासून विनंती कर सर्गी घेतले राणीये आम्हापासून विनंती कर बोपोयत रुजारीचे राणीये आम्हापासून विनंती कर कुटुंबाचे राणीये आम्हापासून विनंती कर समाधानाचे राणीये आम्हापासून विनंती कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप कटतले बघूस आमका येसुम्या देवाचे शेळी संसाराचे पाप कटतले दयेन आयकमका येसुम्या देवाचे शेळी संसाराचे पाप कटतले का कुलतमची कर तुझे ससई काल ए देवाच्या भाग्यवंतमाये आम्ही येताव आमचा गरजांत आमचा मग्नाचो बेपरवो करी नाका पूर्ण समेस विज्ञांतली आमका दान्स निवाद आनंद भरीत आणि सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फौजांच्या खातीर प्रार्थूया ये देवा तुझा एकलाच पुतान आपल्या जिने मोडणा आणि जीवनपणावरवी ससनांचा बचेवेचे इनाम आमका जोन दवरला भगवंत अंकार मरियेचे बोबोल रुजारीचे मिस्रमेनी आळतना तांतू आटापेलसो आम्ही निवाटलाव करिसो आणि तांतू बसयले आम्ही सुजशे करमून तुझे लागी परताव त्याच ख्रिस्तांच्या सुम्या मरिफात आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. निमाणे कंतार आमी आता गावया. तू काळजाचा गोड्या मुजा नामान तुका भरवोस आमचा
Ai moiniace, dulo branie, cerna tuja, laptau maye, बशेकर आमका देणे, आत्मोराचे पापाविणे, परतून आम्ही पडनसे, आमच्यासारखी जिंजी येशे, परतून आम्ही पडनसे, आमच्यासारखी जिंजी येशे. मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मरी आशीर्वाद देवामका, भगवंत पुरुषाचे पूर्वे निवारण आमचे देवा, आमच्या आमच्या दुश्मनातले बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.